अरे बहुत रे ओए ओए भाई तो क्या है 440 Ready? Ready, Bob? Ready? Come. Sir, Arima bhai, एक एक्सीडेंट झाला, दोन गाड्यांचे सायकल येतात, some people are injured. What do you want to say कितें जाला? नो, आतां आमी आतां वास्को वयताले, पळय जाल्यार दोन एक्सिडंट जाला. कोणाक तरी विचारलें जाल्यार ते म्हणपाक कितें ही गाडी म्हणपाक लागलो ओवरटेक करतले आनी कोणाक, आनी तेन्ना वचून तेमी तेका मोगलो, तेका मोगलो आनी थंय चलयताले गाडी पळय तो ड्रायव्हर आनी सायडीन आनी फाटून तिका सगळी इंजर्ड जाल्या आनी तेका खंय आतां चिखले हॉस्पिटलान व्हेला. सारकी म्हायती खबर ना, पूण हांगा खूब ओवरटेकींग जाता, हांगा खूब स्पिडीन गाडयो वयता आनी एक्चुली देंवती ती आनी कर्व्स आसा तरी सुद्दां खूब लोक ते समजना, स्पीड लिमीट दवरना आनी एकदम फास्ट वयता. पयर फाटीं सुद्दां एकटो स्कुटरीन बाबडो बायलेक घेवन वयतालो, एक ट्युरिस्ट व्हेकल फास्ट येयली आनी तांकां मारून ते बायलेक अशें ड्रॅग करून बायलेक मागीर आमी 108 हाडून ताका व्हरचें पडलें. हे भशेन खूब एक्सिडंट हांगा जाता. आतां हांव म्हाका दिसता आमी ती स्पीड लिमीट कलेक्टराक सांगून हांगा स्पीड लिमीट घालची पडटली, कित्याक हांगा एक्सिडंट खूब जाता आनी ते ट्युरिस्ट व्हेकल्स पळय जे येता ते सेल्फ ड्रिवन कार बी ते सारके ट्रॅक खबर नासता, ते फास्ट येता आनी कोणाकय मारता वयता. ह्या आतां दोनूय एक्चुली गोंयच्यो गाडयो, दोनूय गोंयच्यो गाडयो, पूण तरी आमी आयकलां की हे हो गाडी आसला पळय तो ओवरटेक करतालो कोणाक तरी आनी तेणें हेड ऑन तांकां मारलें म्हणून ती डॅमेज जाली आनी ते थंयचे लोक इंजर्ड जाला आनी तांकां हॉस्पिटलान व्हेलो. So innocent people have been injured because of rash driving. Yes, rash driving and overtaking at the narrow road. Actually, this fellow should have had a sense that it's a narrow road. This vehicle is coming in front. He should not have overtaken. And this is what is there. The main purpose of the accident is no traffic sense while driving the vehicle. Thank you. Thank you. Thank you.